केलवूळ हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्ताचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला। नियाळाक आदार बागेवन जॅकोब जेजूचो एक तेजवंत आनी काळजीदार आपोस्त आसलो। जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा उपरांत जेन्ना पवित्र सभा घडून आयली तेन्ना जॅकोब एक मिशनार कसो वावुरलो। ताणें जेजूची बरी खबर परगटूंक आपल्या जिविताचो हेतू करून घेतलो। गांवांनी भोंवून ताणें जेजूची बरी खबर परगटली आनी जेजू पासो जीव दिवंक तो पयलो मार्तीर जालो। आयच्या पयल्या वचपान बागेवन पावलू कोरिंथकाराचे दुसरे चिटींत अशें सांगता, जेजूचे पुनर्जिवंत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर जिवेच आसतना जेजू पासत आमी मरणाच्या संकोश्टान भोंवता। आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या आपोसलांक सांगता, अशेंच मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी सोमेस्ताचे सोडवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला। आमच्या ह्या संवसारी जिवितांत क्रिस्तांव कशी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करचें आमकां एक कार्य जावन आसा। आमच्या शेजाऱ्यांक इश्ट मित्रांक तांच्या आकांताच्या वेळार तांकां आदाराची जालेल्यांक काय वो बोलतेंच जाल्यार म्हाका कित्याक पडलां तें काम म्हजें न्हय वो म्हाका लॉस दिसता अशें म्हणून आमी फाटीं रावल्या। बागेवन जॅकोबान भियेन आसतना काळजीदारपणान गरीब दुबळ्यांची सेवा चाकरी केली आनी जेजूचें उतर जायत्यांक परगटलें आनी जेजू पासत आपलो जीव लेगून दिलो। म्हजो थाराव भियेन आसतना आनी लॉजेन आसतना दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक हांव वावुरतलें।